मुरगांवकार. आयज तुम्ही पळयलां हे पळय हे सगळे कोळशाचे दिसता ते सगळे इलिगल चलता सगळें हें काम आनी सगळो हो जो कोळसो येता हो सगळो फॉल्स स्मेल येता आनी हांगासरलो आमदार सुशेगाद न्हिदोन आसा. ताका दाखोवन दिलें सुद्दां आसतना तो शंकर भोवजीन सुद्दां सगळें दाखोवन दिलें आसतना सुद्दां हें आयज अशें चलता. हें पळय फूल स्वीम आख्खो धुंवर येयला वयर सगळो. हो जो कोल येता तो इंडोनेशिया ऑस्ट्रेलियासून सारको लो क्वॉलिटीचो आनी ताका कांयच ग्रेड ना कांय ना आनी इतको पॉल्युटेड. तुका सांगता की स्मेल करीत आतां सुद्दां स्मेल येता. पळय हांव हांगासर उलयता खरो जाल्यार हेजो कोलाचो सगळो स्मेल येता. आनी हे मुर्मुगांवान इतके इलिगल चलता. हे इतके कंप्लेनी दिवन सुद्दां तांकां सांगलें सुद्दां की बाबा हे पोल्युशन बोर्डाक की बाबा हें अशें पोल्युशन जाता जाल्यार आयकना. आयज ह्या लोकां खातीर हांगासर जितके सरावंडींग लोक आहा तांकां हेजे इतके प्रॉब्लम जाता जाल्यार तरी सुद्दां लोक कोण उलयनात. लोकांनी पळोवपाचें हें कितें चल्लां तें थंयसर हांगासर. आनी हो आमदारूय आमचो ओगी आहा पोल्युशन बोर्डाचेर कांय उलयना. तेणी हेजी दखल घेवपाची आनी तसोच हांव सीएमाक सांगता की सीएमानूय थंय हांगासर हें पळोवपाचें लक्ष घालपाचें की सांग ह्या मुर्मुगांवान खुबश्यो इलिगलिटीज जाता. हांवूय आतां हेजें मागतलो की हांकां कितको डिस्चार्ज करपाक मंथली तांकां कितें डिस्चार्ज करपाक येयला आनी एन्युअली सुद्दां कितको डिस्चार्ज करपाक हांकां हेंची जी पॉलिसी आहा सेंट्रल पॉलिसी कोल हँडलींग ती बी कळपाक जाय. आनी हें इतकें सांगूनय हांव सांगता की हेजेर बरें बेगींतल्या बेगीन सीएमान लक्ष घालून रिजॉल्व करपाक जाय. थँक्यू. हॅलो फ्रेंड्स, शंकर भोवजी आमच्या गोंया खातीर
म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळोवपाक शकता ओपन कोल हँडलिंग इन मुर्मुगांव पोर्ट। आतां हो जो कोळसो आहा हो सकाळीं सगळो उपतालो वयर, सगळो उपतालो, उबोन सगळो हो हेवटेन येता। आतां ह्या टायमाचेर जर सपोज तुमी मुर्मुगांवान येवन पळयशात तुमकां सगळे कडेन पोल्युशन दिसतलें। एलमोंती कडेन बॉक्सायड पोल्युशन दिसतलें आनी हांगासर हे कोल पोल्युशन दिसतलें। आनी ह्या कोल पोल्युशनान लोकांक नाका केल्लेलें आहा सारकें। आयज मुर्मुगांवान ईच एंड एवरी घरान एकूच गजाल चालू आहा, कोळशाचो वास येता, कोळशाचो वास येता, कोळशाचो वास येता, कोळशाचो वास येता। ल्हान ल्हान भुरग्यांनी व्हिडिओ काडल्यात आनी ती ल्हान ल्हान भुरगीं कंप्लेनी करता, तरी पूण आमदार कान फुटले, आयकोंक येना, दोळ्यान दिसना, कित्याक तें आमकां खबर ना। अरे पापिया, हो कोळसो लोकांक मारून उडयतलो। बारीक एग्जाम्पल दाखयता, व्हडले तुका चड व्हडली ब्रह्मज्ञान तत्वज्ञानां सांगिना, मातसो हे पळय। आतां ही गाडी हांगा पार्क आसा आनी कोल्ड डस्ट तुमी पळोवपाक शकता। ही कोल्ड डस्ट सगळे हेचेर पडलेली आहा पळय। हांव तुमकां मागीर म्हाजो हात दाखयतलो। ही कोल्ड डस्ट, ही कोल्ड डस्ट। आतां ही कोल्ड डस्ट सकयल्यान हांगा जर येवंक शकता जाल्यार ती वयर कित्याक वचोंक शकना आनी लोकांच्या पोटान कित्याक वचोंक शकना। आयज परिस्थिती अशी आहा की लोक जेयताना हो कोळसो खाता, जेयताना हो कोळसो खाता, उदक पिताना हो कोळसो पिता। अरे ल्हान ल्हान भुरग्यांक हो कोळसो दुयेंसां दिता। कितें लोकांक थंडी जाली जाल्यार थंडी ती कमी जायना, वखदां घेवन सुद्दां कमी जायना। आनी कोविडाच्या टायमार आमी परिस्थिती पळयलेली। आयज हो कोळसो गोंयकारांक मरण दिता आनी ह्या गोंयच्या सरकाराक, आमच्या सीएमाक हो कोळसो जावो, हो कोळसो जावो। आनी हे जे कोण कोल लॉबी आहा हेंची पोटां भरपाक जायी आमच्या सरकाराक आनी आमच्या आमदाराक। तुमकां मेळटा म्हणून रे, तुमकां मेळटा म्हणून पळया रे हो कोळसो, पळया रे हो कोळसो, आं पळया रे। आं मात तरी लोकांची दया माया करा रे, मात तरी दया माया करा रे। आनी हें कितें, हे बायेच्या घोवाक घातलां, हे तो कोळसो सांगून येतलो कितें तुमकां की आपूण हेच्या सकयलूच रावतलो म्हणून। हे जे आतां तुमी घालतात न्हू, हे विंडशील्ड घालतात न्हू, कोळसो तुमचे कडेन उलयता की आपूण इतलोच सकयल रावतलो, हेच्या वयर येवचो ना म्हणून। हां, अक्कल शुन्य मरे, अक्कल शुन्य तुमी। आयज अक्षरशः हे सरकार पैशाच्या आशेक आयज लोकांच्या जिवार उठलेले आसा। कितलो लोक मेलो मरे, कॅन्सरान लोक मेलो मरे। हां, लोकांक विचारा रे हे आनी परिस्थिती कितें आहा ती। आयज कोणाक कांय पडोन वचोंक ना। ह्या कोळशाचो पयसो मेळटा म्हणून आयज हे सगळे पॉलिटिशियन लोकांच्या जिवार उठलेले आहा सारके, लोकांक काबार करूंक उठलेले आहा। म्हाका खबर ना तुमी सडेकार केन्ना भायर सरतले ते, पूण म्हाजी इच्छा आहा तुमी भायर सरपाक जाय। स्वता खातीर न्हू जाल्यार ल्हान भुरग्यांचो तुमचो विचार करा। हे वयर सुशेन आश्रम स्कूल आसा, त्या स्कुलान भुरगीं वयता आनी ते स्कूल आनी हो कोळसो कितें ते भुरग्यांचे कंप्लेनी आहा, वास येता म्हणून। ती विचार करा मरे त्या भुरग्यांचो तरी, विचार करा मरे। आयज वयता थंयसर आमच्या मुर्मुगांवान सगळे कडेन कोळशाचो वास येता, पूण आमदाराक जर सांगलें आमदार दखल घेवंक सोदिना। हेचो अर्थ तुमकां पयशे मेळटा म्हणून तुमी आयज लोकांची मडी मेजता, पळया हे।